हांव फुडें पळयलें दोग जाण कोण येयले आनी डायरेक्ट आपल्याचेर अटॅक केलो. एकल्यान कॉलराक घेतलो व्हिडिओ काडपाक म्हणून हांवें व्हिडिओ काडपाक म्हटल्यार मोबायल घेतलो आनी काडून घालो. मागीर चेंज तेंचे तितल्यान परत म्हाका मारलो आनी हांगा तकलेक मारलो आनी एक उलोवपाक जायना उलयलेले कशें करता म्हाजे. फोंडा पंचायतीचे पंच दीपक गांवकर हांका 2 परप्रांतीयां कडल्यान मारहाण. माहिती मेळिल्ली प्रमाण मारहाण करपी दोगूय संशयितां मदीं एकलो बिहारचो तर दुसरो तामिळनाडूचो आसून फोंडा इंडस्ट्रियल इस्टेटांतल्या एका कंपनींत ते कामगार आशिल्ल्याचें समजता. दीपक हे पंचायतींतल्यान भायर सरून आपल्या वाटेन वता आसतना दोनूय संशयितांनी खंय तांकां मारहाण करपाक सुरवात केली. मात ह्या फाटलें कारण कितें तें नेमकें अजून स्पश्ट जावना. त्या संशयितांच्या तावडींतल्यान स्वताक सोडोवन तांणी पुलिसेंत धांव घेतली. पुलिसेंत कागाळ केल्या उपरांत वाळपय पुलिसांनी दोनूय संशयितांक अटक केली. मजगतीं ह्या घटनेक लागून थळाव्या लोकां मदीं बरोच संताप निर्माण जाला. ह्या संबंधान सविस्तर माहिती आमी जाणून घेवयात. होंडा पंचायतीचो पंच आनी आयज हांव पंचायतीन गेल्लो आनी पंचायतीन हांव एक जाण 6-7 मिनटांनी हांव एकाक सारको भायर सरलो सरपंच जाल्लो म्हणून आनी हांव सारको ते आमचे फूल पुलीस क्रॉस करून जुवाबदार आमचे घर क्रॉस केलो आनी हांव फुडें पळयलें आनी दोग जाण कोण येयले आनी डायरेक्ट आपल्याचेर अटॅक केलो आनी मारलो तेंच्यांनी. एक म्हटल्यार तेंच्यांनी म्हाजे एकल्यान कॉलराक घेतलो आनी एकलो व्हिडिओ काडपाक म्हणून हांवें व्हिडिओ काडपाक म्हटल्यार मोबायल घेतलो आनी काडून घालो. मागीर चेंज तेंच्यानी तुटल्यान बरोच म्हाका मारलो आनी पळय हांगा तकलेक मारलो म्हटल्यार हांगा कुशीन मारलो आनी एक उलोवपाक जायना उलयलेले हांवें प्रेशर येता म्हाजेर आनी सुजल्या तकली जायना. म्हणजे म्हाजें आतां मेडिकलूय केलें आनी तांकां ते कोणें मारला तांकां धरला तांकां धरली आतां पुलिशेन आसा तांकां दवरल्या. पूण कित्याक मारपाचें कारण कितें? मारपाचें कारण तेंच मारपाचें कारण म्हणजे तेंच कळपाक जाय न्हू. पूण हे कोण हे गोंयकार काय भायले? हे तामिळनाडूचे. आतां जो तुका आतां मारला पळय ती एरिया खंयची? मारल्या ती एरिया आमची गांवकर वाड्यारूच एरिया गांवानच. तिच्याच गांवांनी तुका मारलो? तेच. हे खंयचे कोण आतां खंय रावता ती आतां भुरगे मायग्रंट? हे खबर ना म्हाका तोंडात खंय तरी म्हाका रावता हावजींग बोर्डार खबर ना म्हाका. मेडिकलाक गेलो तेन्ना म्हाका बी कोणाचे कॉल येताले न्हू कोणें मारलो म्हणून आनी तो डायरेक्ट म्हणजे म्हाका म्हणपाक तूं जिसकी पावलो हम डरने वाले से नहीं म्हणपाक आनी मागीर तुमी मर्डर करके कोण मुझे ढूंढे का म्हणपाक आयज तूं CM से बात करूं या PM से करूं म्हणपाक आयज हेजे इतलें डायरेक्ट म्हटलें आनी तो म्हणटा आयज हांवें मारी सारकी परिस्थिती ना न्हू. तो म्हाका हांवें ताका मारलें म्हणल्यार आय विटनस थंय चेडवां बी आसा चेडूं भुरगीं बारीक तांकां काय खबर हांव वळखता पूण आमच्या गांवांतले दोग जाण भुरगीं आसलेले तांकां मागीर हांवें सांगलें कोणाक तरी आपय म्हणून सांगलें आनी एकलो आय विटनस म्हणून आसलो म्हाज्या फुड्यान तो सकळी हांव ताका सांगलें तूं कोणाक तरी आपय म्हटलें. तशें न्ही आतां तुका तेणें मारूनय तुका हय म्हाका धमकी दिली की तूं जो बी जाय उखाड शकता आपल्या म्हणपाक आनी म्हाका करता तर तो तेच म्हणटा आयज हे भायले येवन आयज इतलें डेरिंग करता म्हटल्यार आनी आज हांव पंच आयज म्हाजेर हात उखल्लो म्हटल्यार लोक प्रतिनिधी म्हटल्यार लोक सादारण अशें कोण कितें करपाक अशें ते अशें भायले येवन आमकां मारपाक शकता वयले तें सुद्दां पुलीस स्टेशन लागीं आसतना म्हाका पुलीस स्टेशन खाली 500 मिटराच्या अंतरार 500-600 मिटराच्या अंतरार पुलीस स्टेशन मागीर हांव डायरेक्ट भंयान पुलीस स्टेशनार येयलो आनी म्हाजी चेन गळ्यांतली तोटयली. एक परप्रांती इंडस्ट्रीचो कामगार तेणी दोग जाणांनी मेळून तेजेर अटॅक केल्लो आसा आनी ताका खूब मारलेलो आसा. मारपाचें कारण कितें हें अजून कळना आमकां आनी तेंच्यांनी कित्याक मारलो आनी असो अटॅक करपाचो कितें संबंद हें कांयच कळना अजून. आतां तांकां पुलिसांनी कस्टडीन घेतलेले आसा तेंचेर केस रजिस्टर जाल्ली आसा पण हेचो मुख्य हेतू कितें तो मारपाक कारण कितें हें कांय कळोंक ना. आनी जर हे अशेंच जर प्रकार घडत रावत हे इंडस्ट्री ज्यो आसा तितूर हे मायग्रंट वर्कर जे आसा तेंचे कडसून जर अशेंच जर घडत रावप जाल्यार हें एक प्रकारचें विचित्र अशें म्हाका दिसता आनी हेका लागून खंय तरी आमकां मागीर तेजेर एक्शन घेवची पडटली त्या प्रमाणे आमी आमची स्ट्रेट कारवाई करतले तेंची. आतां एक पंचायत म्हणून तुमचे हेजेर कितें प्लॅन ऑफ एक्शन आसतलो? आमचो पयलीं पासून एक म्हणणें आसा की ह्यो ज्यो इंडस्ट्रीज आसा आमच्या होंडा वाठारांत जी IDC आसा ज्यो इंडस्ट्रीज आसा त्या इंडस्ट्रीनी आमचे लोकल कामगार आसचे आनी लोकलांक थंय संदी दिवची जेणे करून अशे परप्रांती भितर आसचे ना आनी असले वाद विवाद जावचे ना. ताका लागून म्हाजें म्हणणें आसा की जाता तितले बेगीन आमच्या लोकांक थंय संदी दिवची आनी परप्रांती आसा तांकां खाली करपाचें.
आम्ही अशें आयकलां की कांय वर्सां पयलीं असोच इन्सिडंट घडलेलो तेन्ना एक व्हडली गजाल घडलेली सो तसोच तो इन्सिडंट जाला काय कितें ह्या फावटी पळोवंक गेल्यार सादारण तसोच विशय आसा हो आज जो जेका तेंच्यांनी मारला तो एक लोकप्रतिनिधी आसा तो पंच आसा तो सामान्य मनीस ना आनी एका पंचाचेर जर आज असो अटॅक जाता जाल्यार साद्या लोकांचें कितें हेका लागून आजून आमचें कितें ठरोंक ना फुडली कारवाई पण कितें तरी हेचेर आमी शिस्त हाडटले आनी आमचो एक्शन कितें आसा तो आमी फुडें घेतले